Halleluja. Somește navaco. Zaudi săuti mahima. Some nam chawi am ka worte moldi. Mola teram kanketla. Am kita worte moldila. Kita ami mola dik samasa. आमचे मौन ते वर्ते आसा आनी आमचो स्वामी ते मौन ते जाता ह्याच कारणा खातीर ताणें वर्ते मौन ताणें खातीर देव तर आमकां सांगता स्वाम्याचें देवाचें राज is like a merchant who is seeking for a beautiful pearls. Subit motyang to sotso to जावन आसा आनी जे कितें ताका एक वर्थे मोलाचे मोती ताका मेळटा ताचे कडेन तें आसा तें सगळें तो विकून ते वर्थे मोती तो मोला घेता मोगाचें ती मोतयां आमी ती जावन आसा आमच्या देवान आमचे वयर एक वर्तें आमी मोलादीक म्हणून पळयलें He saw us as a precious pearl, a beautiful pearl. आमी आमच्या विशयेंत हें चिंतना जावं आमच्या विशयेंत आमी कनिश्ट चिंतूंक पुरो आयच्या दिसा आमचें मोल वर्तें ना म्हूण चिंतूंक पुरो आमी आमचे मोती नासून पुरो आमी खंयच्या उपकाराक आमी पडना आमचें जावं कितें बरें जावचें ना हर एक दिसा आमी पडीत आसतना आमचें जावं न्हू वायट जाता जावं पुरो आमी हाती घेतलें काम सफल जायना जावं पुरो दुस्मनान कितें आमचे मोती भोंवतणी बांदून हाडलां तें हर एक तेच्या आराधनान तें पडून वचून दिया दिसा आनी आमचें मोल कितलें वर्तें म्हणून देवान कितलें वर्तें मोल आमकां दिलां म्हणून आमी समजून आमी ह्या जाग्यार आमी सांगात मेळटा आसता बापान ताचे लागीं असलें वर्तें ताजो स्पूत सुमेन जेजू ताणें ओपन दिलें जेजूचें असलें हर एक कितें सांडलें सगळीची ती महिमा ताणें सांडली ते डिविनिटी ताणें सांडलें मोठें रूप ताणें काणगिल्लें अखेरेक तो कुर्सार विको जावन आमचे पासून तुमला खंयचेच खातीर एक वर्तें मोल दिवन ही मोतयां मोलां घेवचीं तर ताचें आपूण आमच्या जिवितांत तें वर्तें तें जावन आसा तर तें आपूण ताणें आमकां दिलां आसतना ह्या दिसा त्या आपूण आमी विधेय जावन आमी सांगाता मेळ्ळ्या आनी देवा बापाक आमी अर्घ दिता ह्या संवसारांत कितले लोक आसात कितले हजार आनी करोड लोक आसात पूण ताका मोतयां ती थोडी ताका दिसता बाबा तुका आमी अर्घ दिता त्या एका वर्तें आपूण हे खातीर आमच्या जिवितांत तुका वळखुच्या एका निज देवाची वळख आमकां मेळना जे जाल्यार ते म्हाका तुवें रचनेच्या आदेश म्हाका वेच आज म्हजे दोळे ते उक्ते केले बाबा सदाची वाट तुवें म्हाका कळीत केली हा जावं हांगा उबो रावला जर हा जावं हांगा सांगाता मेळ्ळा जर तुजी येवचें तें तुजें आपोवन येतें आमकां जे आपण आमी विधेय जाता स्वामी तुवें म्हाका आज नवें केलें म्हजें काळीज तुवें नवें केलां नवो आत्मो तुवें म्हजें ती वतला हांव नवो सृश्टी जाला म्हजें ती वस्ती करूंक आयलें बाबा पळयतना आमचे पिडार करूंक तूं आयलां केदें वर्तें मोल आमचें तें जावन आसा आज तुका आमी वोवून आसा आमच्या कुडींत तुवें दिल्ल्या ह्या कुडी आमी तुका वोवून आसा स्वामी ह्या दिसा आनी आमची तूं महिमा घेता
आम्ही आराधना करत असताना आम्ही सांगतो आत्म्यामुळे सरस्वराची स्तुती कर. Everything that is within me, हर एक ते मुझे ती असणे हर एक ते तुझे सोम्या आणि हांव तुका आराधना करता ह्या दिसांनी. हांव ह्या संवसाराचो न्हय, हांव तुजो जाला. म्हजो जागो आज बदलला. काल हांव कामां भायर आयला आनी जे राजाक हांव आयला आसता ह्या दिसा हांव तुवें संतोश पावता. जी आराधना हांव करता पळयतात मी वर्ती तुजे चलोवण्यांत बापा मुखार मुखार गच्छ जेजू मुखार मागीर पळ म्हणजे पळयतात मी तूं हांगासर आसलें आमच्या मनांत. Service for our Service for our
Ora
तो 먹어서 사고 우체국에 못 뒀다. 제다에서도 사고 암초에 못하면 집안에 보내면 심한가 있다. Kata akhir, it never ends. तो सागर तो akhir जाएगा सुनिए. तो जिंदा ही हम छोड़े, कशे तो वो तो ना सर. या सत्ता मुझे 30 साल रुकते सामने. या तुझे मौका. akhir जाना था त्या मौका मुझे 30 साल रुकते सामने. संसाराची ती बुनिया गालच्या पयलींच कशें तुवें म्हाका आज मोलादीक लेखलें कशें जावं हांव मोगासो तुवें म्हूण म्हाका लेखलें तुजें बरेंपणय तर आमी तुलाच नाचायचें आसा बट वी थँक यू लॉर्ड Resonation of this one, Visugardo, Avachagar Bharmana, Rupi Kelo, Suko Keya Makatu, Sodu Aino, Tuja. Hello.
त्या संवसारांत आमी आसता आसतना आमकां निराश करच्यो सभा संगत्यो आसतात. आमचो भावार्थ हालच्या सभा संगत्यो आसतात. सभा समस्या आमकां आसात. आमी हांगासर कोणी निराश आसा जाल्यार खंयचीच संगत आमकां दोस्ता जाल्यार ह्या वेळार तुजो मोग ती मोग आतां कोणाक आमकां विंगड कर. सोमेन आमकां आपयला तेन्ना आमकां आपयला तर तेच हांव तुज्या आपुणीत आमकां कोणाक पयस करी. खंयची सकती ना ह्या संवसारांत. आमचो देव तो बलिश्ट, तो बळवंत, तो वर्तो. आमची परिस्थिती ही बदलत. आमचो देव तोच तो देव आरामात नासलो देव. आज आमच्या मनाक खंयची संगत आसा तुजो मोग आमकां दृढ करून दी. तुजो मोग आमकां बळवंत करून दी. ह्या घडी आमी सांगता आसतना आमी सांगया तुज्या मोगाक हांव म्हाका कोणाक विंगड करीन. कांयच ना कोणूच ना तुज्या मोगाक हांव म्हाका कोणाक विंगड करीन. कांयच ना कोणूच ना आतां सो काळजां
आणि मी सांगतो तू माझं स्वामी, तुझ्या हातात आम्ही सुरक्षित. ये मुझे जीव नहीं, वो मुझे जीव नहीं स्वामी, बाबा तुझं जीव मुझे दे. तू मुझे दे रहा रजवट की सोच, तू मुझे दे आंसू, मुझे दे काम कर वो जीव, ये मुझे खोल, वो मुझे प्राण. So we are both of us. We are not our own. We are just. We are the Lord of our lives. Lord, it's you. It's something. So
बापा तुका मी अर्घ दिता जेजू पासून in heaven and on the earth there's nothing that can stand against you. There is nothing. You are the supreme God, great King, eternal God. For this we are manifested, Lord, to destroy the works of the evil one. Thank you, Jesus. आज तू मुझे ते पीड़ा करना से देव आज मुझे ते पीड़ा करना से तो कवर ना देता तो मुझे जुज देव मुझे ते पीड़ा करना तो जुजना से कवर करता हूँ जिससे नावापासून कर का देतो सर्व सकल जेसू सर्व पुत्री सर्व जानवाय इतो जेसू मुझी जानवाय दिल्या का केलं मुझी सकल दिल्या का केलं जे तू कितें आसा तें तू जावन आसा म्हजें जिवीत तुका वर घालता We honor the call upon our lives. We thank you, Father. आमकां तुवें आज एक ऑर्डिनरी जिवीत दाखोवन तुजी मांडावळी वर्ती जावपाक जाता जे कितें येवचें आमकां तुवें दवरला जे राजा पासून झडच्या जे राजा पासून प्रकाश आमच्या ह्या संवसारांत आमी आसता आसतना ते येवचे जे घरा देवते जावन दी बाबा आमचें जिवीत तें बेजावन आशिल्लें पूण आमचें जिवीत तुवें कितें म्हणटा येवचें केल्लें आमचे पासून सुरवेर तें जारी जावचें ते फुलफील जावचें आमचें ती तूं राखून तें काम करता आसा पळयता तुका वर करता आमचे तूं बरान आमचे तूं फळान तूं काम करता आमी हें पात येता आमी पात येता तूं आयलें आमची ती पिडार करचें आमी पात येता तूं आयलें आमकां सहाय्यक जाय आमी पात येता सगळें हरी कितें राज ट्रेजर आमचे काळजांत दवरचें तूं हांगा आमचें तें जीव तूं आयलें तो तुका आमी आज तुजे लॉर्डशिपाक आमी सरेंडर जाता आमचो फोर आमचो फ्रंट रनर तूं सांग पळयता ही दांवच्या तूं आमकां चलयता तूं कुमो कर संवसाराक आमी पळय नाशिल्ली नॅचरल जावन आमी रावूं नाशिल्ली बापा वेगळें उरसलें जिवीत जे जिवीताक आमी मॅट दवरचें तातूंत रावचें तूं आमकां सहाय कर जी कृपा सदांच आमकां आसा बाबा ही कृपा आमी घेता we receive your grace that is abundant as an ocean of favor, Lord, and we look to you. We thank you, we bless your name, we thank you, Jesus. We just want to thank you for it. E magne ubata Gesù Cristo ce l'ha. Amen. मागणी करूया देवाच्या आत्म्याच्या सलोणा खातीर बापा आमी तुका घालता
पवित्र तुका स्वागत करता. तूं हांगासर आसाय, उलोवंत आसाय, तुका सेवा दिता आसतना तूं आमकां सेवा दिता. ह्या वेळार तुजें उतर आमकां उगडपणान फोव करून मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. देवाचें उतर ध्यान करच्या वेळार पवित्र नमकांत तें उतर येवचें म्हणून आमी काळजांत मानून घेवया. आत्म्यान उलयल्या शिवाय तें उलोवचें उतर आमकां फायद्याक पडना. सो देवाचें उतर देवाक आमी आजार करतना बरे तरेन आत्म्यान आमकां चलयलें. ताची प्रसन्नतेची उपस्थिती तें एक मॅनिफेस्टेशन आमच्या काळजांत चड आनी चड पळोवंक ताणें फोव केलें. प्रत्येक आमकां बरी एकल्यान तें जाता आसा म्हणून आनी ताच्या नांवाचें एक विशेशता, ताच्या मोगाची विशेशता, ताच्या बरेपणाची एक उक्तावण तो दिवनच आसा. हांव चिंतलो घडये कश्टांनी वता आसतना कशें देव आमकां चलयता म्हणून. एंड वॉट गॉड वाज सेइंग लास्ट नायट इज माय गुडनेस शॅल कीप यू गोईंग. म्हजें बरेपण तुका चलयतलें म्हणून. आनी तेंचें उतर आजय आराधनांत पडयलें, माय गुडनेस. आनी मोयजेक देवाक पडयलें म्हणून आशा जाता आसतना देवान सांगलें म्हजें बरेपण तुज्या मुखार हांव पाशार करतलो म्हणून. माय गुडनेस फॉलो युअर आय विल एस्टॅब्लिश माय गुडनेस. म्हजें बरेपण तुका दाखयतलो म्हणून. ताची महिमा दाखय म्हणटा आसतना देवाचें बरेपण. आज आमी देवाची महिमा पळोवंत आसा आनी तें दाखयता तें बरेपण. It's a motive, and all his attributes they are being declared to us. आणि आराधनांत चड आनी चड देवाचे एट्रिब्यूट्स म्हणटा आमी ताचें बरेपण, कॅरेक्टर तें प्रकट जावन भितर येता आनी आमी ताका सरेंडर करता. Two ways God is leading us in worship. That's what God has been showing me. You proclaim his attributes, ताचें बरेपण, ताची विशेषता, ताची महिमा तुका जाणून येताय आनी तुका तूं ताका समर्पण दिताय. There's the spirit leading in surrender, total surrender. It's like complete to open it and त्या तरान तो आमकां चलयत आसा. You get revelation and you commit to a surrender. You surrender करतना तो आमकां रिवील करता. He starts revealing. May we be growing this two areas. ह्या दोन्ही संतनी आमकां चड तो भरून दी आनी आमचे मागणे जावन आसली आमी हरलेकलो कसं देव चलयता की त्या चलोवणेक आमी तयार जावया. Let us be aligned to his spirit's leading all the time. Cancel everything आमी align जावन आसता आनी कंडीशन जावन तें फळां आमी पळोवंक शकता. So continuing with my message, last time दोन फावटी हांवें शेअर केलें देवाच्या कृपेंत आमचे ती एक बदलावण. God's transforming power by his grace. ताच्या कृपे वरवीं तो आमकां बदलून आसा म्हणून आमी पळयता आनी ताचें काम जावन आसा ताचें उतरतावन आनी ताच्या आत्म्यातावन क्रिस्त आमचें तें आसा तें काम करचें जावन आसा. So last time समर्थ तें पळयलो mainly about the work of cross. पुरसार कितें जालें म्हणून दोन संगती आमची पातकां खातीर ताणें रगत वरयलें, पातकां धुवन काडलीं आनी सेकंड पार्ट आमी पातक जावन आसलेली आमकां पुरसायलें. और द sin nature, सैमीक नेचर आमचे पातकाचें तें सैम तें पुरसायलें म्हणून दोन संगत्यो. When we understand these two truths, मुळा मी सता कमसना गुत्त सत गुत्त जाम करो पण ही सता आमचे ते घडोवंक जाय. पातकां खातीर ताणें रगत वरयलें, त्या रगताचें पळयलें देवा तें रगत देवा तें काम करता कित्याक तें समाधान हाडटा, एटोनमेंट म्हणटा आमी आनी आमचे अंतस्कत नितळ करता आनी सैताना विरोध तें रगत काम करता. ह्यो तीन संगती आमी करेक्टली पळयलो. Dealt by the blood of Jesus, our sins, the action. Okay, पातकां म्हणलें ती करणी ताणें ती डील केली. आनी सेकंड पार्ट वॉज द sin nature is dealt by our death with Jesus Christ. आमी कोण जावन आसलो आदां वर्सां सैम पुरसायले वरवीं. द न्यू मॅन, द रिजरेक्शन. क्रिस्त संगत आमी पुनर्जिवंत जाले ती संगती आमी लास्ट पळयली. ऑल डायड विथ क्रायस्ट. क्रिस्त मरतना आदामाची संतती सगळ्यांक ताणें पुरसायली म्हणून आमी पळयलें. 2 Corinthians 5:14 बरोवन आसा. 2 Corinthians 5:14 एकलो मेलो जाल्यार सगळ्यां बसोन सगळी मेल्ल्या बरी जालें म्हणून. आमी थोडे कडेन चिंता ओनली दोज हू आर बिलिव्हिंग. एक्चुअली डजंट से दॅट. सगळ्यां खातीर एकलो मेलो जाल्यार सगळ्यां खातीर पत येतात पत येनात सगळ्यां खातीर जेजू मेलो. तशें म्हळ्यार कितें म्हणटा 5:14 सगळी मेले म्हणून. इन अदर वर्ड्स गॉड इन्क्लुडेड. देवान सगळ्यांचें
मरण हे आदाम कोणाती आसा सगळे आदामाचे संतती सगळ्यांकी क्रिस्ताच्या मरणाक इन्क्लूड केले म्हणून आमी पळयता बट ओन्ली दोज हू बिलीव दी एक्सपिरियन्स कोण पत येतात आनी रिसीव करतात तांकां तें मेळटा अदर्स दे मिस इट ते तांकां मेळना देखून वर्स 19 बरोवन आसा देवान संवसाराची राजी केली म्हणून जेजू क्रिस्तांनी संवसाराची पदकां जेजू क्रिस्ताच्या लेखाक गेली ही डिडंट पुट द सिन्स इनटू द अकाउंट ऑफ मॅन मनशाची पदकां मनशाक लेखी नासतना ताणें क्रिस्ताच्या लेखाक घालून सकट संवसारांत सकट मनशाक राजी केलें म्हणून बरयलां 5:19 2 Corinthians 5:19 पूण कोण राजी जातात कोण पात येतात तांकां मात्र सो आमी मुखार पळयता कितें म्हळ्यार हें सकट संत लास्ट पळयलें कशें क्रिस्त थंय तो कोण लास्ट एडम म्हणून जेजू क्रिस्त लास्ट एडम तो निमाणो आदाम जावन कुर्सार मेलो लास्ट एडम म्हणटना सकट आदामाची संतती क्रिस्त थंय इन्क्लूड करन ताणें त्या 33 इयर्साच्या ताच्या जिवितांत ताणें तें आदामाची संतती संपयली म्हणून पळयता वी ब्रॉट एंड टू एडमिक रेस बाय हिज डेथ ऑन द क्रॉस सो आय सेड वेर इज एडम नाउ देयर इज नो मोर एडम there is only resurrected Christ but those who are not coming to this experience they are still in Adam but as far as God is concerned देवाच्या दृष्टीन देव पळयत आसतना कोणी आदामान नात सगळे क्रिस्त थंय मरून पावल्यात त्या देवान ते इन्क्लूड केला बट कोण येनात पत येनात तांकां ते मेळना आदामाचे सिरप तांचे ध्यानी आसा देखून एंडा कितें जाता आमी पळयता दे विल लूज बिकॉज दे डिडंट बिलीव इन क्रायस्ट क्रिस्ताक पत येनात ती एक पतक तांकां एम कोणा करून भावयता देवाचो क्रोध तांचे वयर येतलो दोज हू मिस इट सो आमी पळयता कितें म्हळ्यार आमकां देवान क्रिस्त थंय इन्क्लूड केलें म्हणून देर आर 3 इम्पॉर्टंट थिंग्स सबस्टिट्यूशन इन्क्लुजन एंड आयडेंटिफिकेशन क्रिस्त सांगता आमी इन्क्लूड जाल्या पयलीं तो आमचो सबस्टिट्यूट जावन मेलो आमचो बदली जावन मेलो रोमन्स 5:8 सांगता आमच्या खातीर मेलो म्हणून रोमन्स चॅप्टर 6 5 to 6 पळयतना ही इन्क्लुडेड अस इन हिज डेथ ताच्या मरणांत आमकां ताणें इन्क्लूड केलें तशे वरवीं आमी आयडेंटिफाय करता वी आयडेंटिफाय विथ हिम इन हिज डेथ देखून आमी पळयता गॅलेशियन 2:20 5:24 आनी 6:14 आनी ह्या तिनूय संगतींनी बरयलां आमचें क्रिस्ताचें मरण क्रिस्त म्हणजे तें जियेता हांव न्ही म्हाका क्रिस्त सांगता कुर्सयला म्हणून गॅलेशियन्स 5:24 सांगता म्हजें रक्त मांस कुर्सयला दोज हू आर क्राइस्ट दे आर फ्लेश इज क्रुसिफाइड कोण क्रिस्ताचे ताणें ताचें रक्त मांस कुर्सयला म्हणून आनी गॅलेशियन्स 6:14 सांगता द वर्ल्ड इज क्रुसिफाइड टू मी एंड आय टू द वर्ल्ड संवसाराक हांव कुर्सयला संवसार म्हाका कुर्सयला बरें म्हणून देर आर 3 क्रुसिफिक्शन्स कनेक्टेड टू द बिलिवर्स आमकां विश्वासी लोकांक ह्यो 3 संगती जावन आसात आनी कोणें केलें म्हणून पळयत आसतना 1 Corinthians 1:30 सांगता क्रिस्ताक थंय तुमी आसा देवा वरवीं गॉड हिमसेल्फ इन्क्लुडेड यू इन क्रायस्ट क्रिस्त वरवीं तुमी ताच्या थंय आसात म्हणून देवाचेंच हें काम म्हणून आमी पळयता गॉड पुट अस इन हिम वी डायड विथ हिम एज द लास्ट एडम वी लिव इन हिम एज द सेकंड मॅन जेजू पुनर्जीवन जाता आसतना तो दुसरो मनीस जावन पुनर्जीवन जालो देखून मुखार पळयता कितें म्हळ्यार आमची पोरणी हिस्ट्री 2 Corinthians 5:17 वी से दिस इज द न्यू क्रिएशन सो ओल्ड हिस्ट्री फिनिशेस विथ क्रॉस क्रिस्त कुर्सार जेजू मरतना पोरणी हिस्ट्री आदावतून ती एंड जाली नवी हिस्ट्री बेगीन जाता ताच्या रिजरेक्शनांत ऑल दोज हू बिलीव कोण पत येतात तांकां इन क्राइस्ट वी रिसीव एवरीथिंग बाय ग्रेस थ्रू फेथ बावट वरवीं तें आमी स्वीकार करचें जावन आसा सो आय टोल्ड अबाउट 4 स्टेप्स बारीक गरजेचें जावन आसा 4 स्टेप्स नोईंग रेकनिंग ऑफरिंग आवरसेल्व्स टू गॉड एंड लिविंग इन द स्पिरिट हें जाणा जावन रोमन चॅप्टर 6 आसा आनी रोमन चॅप्टर 6:11 आसा तें रेकन करना लेखाक धरना आमी मेल्या म्हणून आनी ताचे उपरांत तिसरी संगत जावन आसा आमकांच देवाक समर्पण आनी चवथी संगत जावन आसा पवित्र आत्म्यांत जियोवचें म्हणून तर हें एक्सपिरियन्स आमचें जावन आसता सो हें आमी लास्टान पळयलें रोमन 6:6 नोईंग दॅट वी आर आवर ओल्ड मॅन वॉज क्रुसिफाइड विथ हिम सी युअरसेल्फ इन क्राइस्ट आमकांच आमी क्रिस्त थंय पळयचें आनी आवर वननेस विथ हिम आमी क्रिस्त थंय एक जावन आमकां पळयत आसतना आमी जाण जाता बॉडी ऑफ सिन इज पुट अवे आदामांत आयिल्ली ती पातक करची कूड ती काण उडयली कूड म्हणटा आसतना नॉट द फिजिकल इट इज द इमोशनल पार्ट और द पार्ट ऑफ दॅट विच वॉज सिनिंग पातक करची ती एक तुमचे भितरलो मनीस तो ताणें काण उडयलो पातक काण उडयलें आनी नवो मनीस जावन तुमी पुनर्जीवन जाल्यात आनी बॉडी ऑफ सिन इज पुट अवे नॉलेज ऑफ रेवलेशन ऑफ दिस फिनिश्ड वर्क ऑफ क्राइस्ट विल गिव यू डिलिव्हरन्स देखून म्हणटा एफेशियन्स चॅप्टर 1 केदाळे पावल मागणें करता तुमचे अंतस्करणाचे दोळे उगडापून
तुमकां कळीत जावचे पासून देवान जेजून तुमचे कसो कितें केलां म्हणून तो बरोसो तें दायज आनी ती पदवी कधी म्हणून तुमकां कळीत जावची म्हणून हें म्हजें मागणें म्हणून. सो वी ऑलवेज से प्रे व्हॉट पाऊल इज प्रेइंग फॉर यू. कशें पाऊल कशें मागणें करता की त्याच प्रमाणे आमी मागणें करूंक जाय कित्याक तें प्रकट आनी तें रेवलेशन आमकां ताणें भोव करूंक जाय. द क्रॉस डील्स विथ द रूट ऑफ द प्रॉब्लेम. ताचे उपरांत आमी पळयलें रेकनिंग म्हळ्यार कितें आमी लेखाक करचें. देव सांगता जेजून सांगलें जेजू सांगता आमकां कुसयलें म्हणून तें तूं पात घेताय बाबत घालताय. रेकन टू बी डेड इंडीड टू सिन अलाइव टू गॉड. क्रिस्ता खातीर तूं जिवंत आसाय पुनर्जिवंत जाल्यार क्रिस्त सांगता म्हणून तूं लेखाक कर. God tells me to account it so I believe it. I will not, verse 11 will not work without verse 6. म्हणल्यार तुका कळीत नासतना तूं रेकन करूंक जायना. Knowing that you are dead with Christ, now you reckon it. When the Lord Jesus was on the cross, I was there in him, therefore I reckon it to be true. हांव तें सत्य म्हणून पात येता. म्हळ्यार बाबत घालचें रेकनिंग म्हळ्यार बाबत घालता पात येवचें जावन आसा. पूण सैतानाचें काम कितें? सैतान केदाळे दुबाव वाडटा. हें सत्य तुमचें थंय उरण आसलें सैतान केदाळे डावट घालता. कितें दैवीक सत आसा गे तें सत तुमचें थंय आसन अशें तो डावट घालता केदाळे तें दुबाव आसता गे तें जावन आसा टेम्पटेशन. टू टेक युअर आयज ऑफ द लॉर्ड इज टेम्पटेशन. क्रिस्त तावन आमचे नजर आमी काडल्यार तें कितें आसा तें टेम्पटेशन म्हणटा हांव. इट इज ए डिस्ट्रॅक्शन आमकां तें ताळणी येवची जावन आसा. सो डेड इंडीड टू सिन, फ्रीड फ्रॉम सिन. रोमन्स चॅप्टर 6, 7 and 2 सांगता तुका अपतकातां सुटका मेळ्ळी. यू आर डिलिवर्ड फ्रॉम द सिन्स पावर वन्स यू नो दॅट युअर ओल्ड मॅन इज डेड. आनी मुखार आमी पळयता वी आर रिजन विथ क्रायस्ट. आमी रेकन करता मेल्यां रेकन करता आमी क्रिस्त सांगता पुनर्जिवंत जाल्या म्हणून. His life enters into me and the life to God. In death I died with Christ. In resurrection Christ is in me. पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आमी म्हणटा Christ is in me. क्रिस्त म्हजे तें जियेता. रोमन्स 8:10 आनी बरोवन आसा. कोलोसियन्स 3:3 आनी 4 आसा आमी बरोवन आसा आमी पळयता. So united with him in resurrection of Christ, the Christ life is implanted. क्रिस्त म्हजे थंय ताणें तो वस्ती करून आसा. So finally we saw this last time, the old creation and new creation. तुका काळोखाच्या राजान तावन सकळीच्या राजा देवाच्या राजाक हाडला. क्रॉस इज द गॉड्स वे टू एंड द ओल्ड थिंग्स ब्रिंगिंग टू द न्यू क्रिएशन. क्रॉस एंड्स द ओल्ड, रिजरेक्शन ब्रिंग्स द न्यू. देखून उदकाच्या बाप्तिजमचो तो अर्थ आमी पळयलो आनी सुमारान ते दीस पळयले. आनी ती एक सांगत आसा 1 Peter chapter 3 verse 20 and 21. ते जस्ट पळया बिकॉज इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक ते दीस नोवाच्या काळार एका तारवांत 8 जण मात्र बचाव जाले. 1 Peter chapter 3 verse 20-21 कितें जालें 8 जण मात्र बचाव जाले. ते कशे बचाव जाले म्हणून बरयलां थ्रू द वॉटर उदकांतल्यान. आनी ते कितें दाखोवन दिता उदकाचें स्नान दाखोवन दिता. 1 Peter chapter 3 verse 20 and 21. आता त्या 8 जणांक त्या नव्याच्या तारवांत तांकां बचाव केलें जाल्यार त्या बॅप्तिस्माक कशें ताणें थंयसर सरी केलां म्हणून पळोवचें जाल्यार तें पवित्रस्थानाचें प्रतिरूप. हें पवित्रस्थान हांगासर सकयल दूर काडिना. बगार देवालाचें एक बरें अंतस्करण मागून जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं आतां आमकां बचाव करता. त्या तारवांत 8 जण बचाव जाले. कशें खंयच्यान बचाव जाले ते अवरतान. दॅट्स वॉट वी थिंक. नॉट फ्रॉम अवरतान तांकां बचाव जावन अवरांतल्यान थ्रू वॉटर. ते 8 जण बचाव जाले फ्लडान जावन न्ही. ते 8 जण बचाव जाले त्या काळाच्या त्या काळोखाच्या संवसारांत. दे वर सेव्ड फ्रॉम द ओल्ड क्रिएशन ऑफ दॅट टायम. कित्याक म्हणल्यार ती ओल्ड क्रिएशन त्या वेळार आसली कोटेपणाची क्रिएशन. कोटेपणाचे ते सगळे सांगते कितें जालें ते बुडोवन गेले. ते नाश जाले. ते नाश जाले जाणा तुगे 8 जण नाश जावनात. ते तारवांत आसले. तारवो कोण जावन आसा जेजू. आमेन. आमी तारवांत आसा जेजू थंय. सो जेजू थंय आमी तारवांत आसले वरवीं आमी नाश जायना. वी पास थ्रू द वॉटर. Water is the medium God uses. Water is not killing you. Water is helping you to float. तुका फ्लोट करून कुमो करता. आनी त्या एका उदकांत ते तारवां आसलें. तारवांत आसलें ते बचाव जाले. आनी केदार उदक रावलें की ते खंय आयले
पुनर्जीवन जाल्ले प्रमाणे नव्या संवसाराक त्या काळाच्या नव्या संवसाराक ते आयले आणि आज ह्या काळाच्या नव्या संवसाराक आमी आसा. इट्स अ स्पिरिच्युअल वर्ल्ड, आत्मीक संवसार हो जावन आसा. आणि as long as we have this revelation to live, ह्या एका प्रकटणांत आमी जियेत आसतना, I am not in the old creation, I am in the new creation, in the spirit. तर कितें जाता, we look forward to the new universe. कितें देव नवो युनिवर्स करूंक आसा की नवो संवसार करूंक आसा की त्या संवसाराचे म्हणून आमी जाणा जावन आमी जियेत आसता. And that's why what we sang the first song, when that time comes. Because we are already prepared for the eternity and the eternal kingdom. 10,000 वर्षांपर्यंत. So other day I was thinking sometime the revelations come. So all of us will be there one day. Those who are already gone will be. Then what will be during that time? One Father. There will be no male or female. Sonship only. ते सर काय खाली कोण पूत सावन. पूत म्हणत असताना it includes neither male nor female. अंजापर्यंत तुम्ही असतल्यात म्हणून. So something entirely different from what we are seeing now. आता कितें पळोवन आसा की हाच्या की it's like different. Imagine that. ते आमी केदाळे ध्यान केल्यार unnecessary things of this world will put away. या संसाराच्यो संत्यो या संसारान आमी जगडचे या what shall I say tensions will be very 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 minor. ते minor जावन आसा. देखून पाऊल म्हणटा अपोस्तल तो या संसाराच्यो क्षणिक मात्र एकदम तात्कालिक गोष्ट त्या एका मुखल्या जिविताक पळोवन तुमी ते कांयच नाही म्हणून तुम्ही गेया म्हणून मतीन करा. You think it's nothing, and many times you'll realize that. तुमकां ते realize जाता कितें हांवें अशें चिंतचें ह्या कितें हांवें वधाडचें ना. We will know. But as long as we are on this earth, we have tribulation. The tribulation कष्ट आसा म्हणून जेजून सांगिल्लें. देखून आमी तशें जियेत आमचो मुखार पळयतना तिसरी संगत जावन आसा. When we know you are risen with Christ, newness of life, now is the time to offering ourselves to God. आमी देवाक समर्पण दिवचें जावन आसा. Your body parts, body members. Romans chapter 6 and मुखार बरोवन आसा chapter 12 to 22. Whole thing speaks about you are presenting yourself to God. तुका संपूर्ण तरान देवाक समर्पण दिवचें. कितलो वरेक तूं पुनरुत्थान जावनय की जेजू सांगता समर्पण दिवंक जायना. Verse 11 and 12 आमी वाचले. Romans chapter 6 verse 11 verse 12 and 13. देखून तुमच्या विनाशी कुडीच्या ओढण्याक तुम्ही काल जावचे जायशी कर्तव्या पातकां तुमचे वर अधिकार सोलोवंक सोडिनाकात. तितलेंच न्ही तुमचे कुडीचे खंयचेय संदेह पातकाचे साखरेक तुम्ही लायनाये बदलाक मरणांत जिविताक पावल्ले बरी तुमचे कुडीचे संदेह पवित्रपणाची हातेना म्हणले कोण तुमकांच देवाच्या सेवेक समर्पण दिया. Verse 13. तुम्ही मरणांत जिविताक पावल्ले बरी. That you are, verse 12-13, and do not present your members as instruments of unrighteousness, but present yourself to God as being alive from God, as being alive from God. तुम्ही नव्या जिवितांत आसात म्हणून जाणा जावन तुमकां समर्पण दिया. That's very important. If you are not in the newness, Christ सांगता तुम्ही नव्या जिवितांत नासल्यार समर्पिल्यार कांय फायदो ना. As unto alive unto God. ते बारीक करचें जावन आसा ते समजावंक जाय. Your members instruments of righteousness to sin. And do not present your members as instrument of unrighteousness to sin, but present yourselves to God as being alive from death. मरणांत तुम्ही जिविताक आयल्यात म्हणून जाणा जावन तुमचे members देवाक समर्पण दिया. Do you remember when you offered your members to God? आमच्या कुडीचे संदेह कोण जावन आसात? Your mouth, your body, your hands, feet, everything. देवाक समर्पिल्लें म्हणून उडास आसा की ह्या केलां बी हें करूं ना. For quite some time I did not know. I read this. But there is a day of reckoning when you say, yes Lord, my hands are yours. I am yours. My feet are yours. My mind is yours. My whole being is yours. हांवें सर तुका समर्पण दिलां. हे मेंबर्स आमी समर्पण दिल्लें आमकां खचित जावन गोत्तू ना जाल्यार कळीत ना जाल्यार we will not be able to live a serious Christian life. आमकां serious जावन या committed life जावन जियोवंक साधना. There has to be a day when you know, yes Lord, I committed my body parts. सर म्हणजे सांदे कुडीचे हात पाय डोळे कान सगळी हांवें तुका समर्पिल्यात. He says unto righteousness.
नित्यपणाचे काम करच्याक हांव समर्पण दिता म्हणून. Generally it happens at your born again experience or salvation and then baptism पाठीत आम्ही करता. Sometimes we don't do it, आमकां कळीत आसना. पण there has to be a time. आणि तशें केल्यार many times what happens? You'll get a warning when you do a wrong thing. हे आत कितें म्हणजे सूख करता आसतना फोडलें तर ओड आसता. हे तुजे हात नाही, तूं काय करताय? हे जेजूचे हात. ही जीव तुजी न्ही, जेजू तुजें दिला. कशें उलयता तशें. This inner awakening आमकां येता. हें awakening येता. त्याला विचार सांगता. देखून आमी म्हणटा हांगा after knowing and reckoning we can offer. Our wills are surrendered and daily we deny our will to ourselves and follow him. ताका आमी disciple विशयी शिकतना आमी ताका पळयता. Deny yourself daily or deny your will and say your will and follow him. ताका आमी आमचो कुरीस घेवन ताका फॉलो करता. आमचे चडसां ताका आमी समर्पण दिल्लें जावन आसा. की वर्स 19 आमी वाचन जाल्यार 6:19 तांचे बरोवन आसा. तुमी सैमान हसकत वा नेणारे देखून हे सालते उलोवणे तुमचे लागीं हांव उलयतां. जशें एका काळार तुमचे कुडी अनिश्कळ आनी खोट्या वडण्याक गुलाम कर तुमी ओपून दिल्ल्यो, तशेंच आतां नित्यपणाचे पुरते गुलाम कर पवित्र कामा खातीर ते ओपून दिया. नित्यपणाच्या सेवे खातीर आतां नित्यपणाचे पुरते गुलाम कर. पवित्र कामा खातीर ओपसून दिया. पवित्र फळां तुमच्या येवच्या खातीर ओपसून दिया. मुखार आमी पळयता हें कशें ओपसूचें म्हळ्यार तें सांगा एक्सप्लेन केलां. सो आय नाव रिगार्ड ऑल माय मेंबर्स, ऑल माय फॅकल्टीज एज बिलॉंगिंग होली टू हिम. सगळी संप्लीट ताका म्हणून कॉन्सेक्रेटेड टू द विल ऑफ गॉड टू बी अँड टू डू वॉट एवर ही वॉन्ट्स. तो कितें करूंक अपेक्षिता की तें करचे खातीर हांव म्हाका जेजूक समर्पिता. कितें हांव मेलो, क्रिस्तां खातीर उठलो, हांव आतां म्हजो न्ही, हांव क्रिस्त आसा म्हणून हांव म्हाका वचून दिता. हांगा बरोबर आसा गुलाम म्हणून स्लेव्स टू रायचियसनेस. आनी गुलामाक आनी सर्वेंटाक व्यत्यास आसा की आमकां हू इज अ सर्वेंट अँड हू इज ए स्लेव. What's the difference? Servant does not know. Servant has a paid salary. He is a boss. And he doesn't like that boss. ताका तो boss खुशी ना जाल्यार त्या सेवकाक आनी एकलो boss करता. Why don't want to work with you? म्हाका सगळें सांबाळ मेळटा आनी एक कडेन मेळटा म्हणून. That's how servants work in the world. Okay. गुलाम सांबाळा खातीर काम करिना. गुलामाक त्या दुनियान मोलाक घेतला. परमनेंटली इज परचेस्ड बाय द ओनर. त्या गुलामाक परमनेंटली ताणें खरीद केला पयशे दिवन ह्या मोलाक. आनी तो गुलाम ताणें पाटयेचे वरी ना, ताच्या ओनराक ताणें समर्पण दिवन काम करूंक आसा. सर्वेंट रियली सिग्निफायज हियर इज बॉन्ड सर्वेंट. ओके मेंबर्स, ही बॉट मी बिकॉज I become his and on my part I presented myself to him. गुलामाक ताणें खरीद केल्या मागीर परचेस केल्या मागीर गुलामाक ताची खुशी ना, दुनियाची खुशी मात तो करता. So I am his son, willingly give myself to him, for he will never compel me to do. आमकां तो फोर्स करिना क्रिटिसिझम जेजू, पूण हांव willingly करता. अशें आम करनासतना आमकां एक दाव आसा. आराधना वेळार दावा विशयी सांगलें. And much of the things were matching in the spirit what you are reading in the worship. Our path is marked by God appointed course. देवान कितें एक आमकां हर एकल्याक एक दाव दिवं येरलांगे की ताणें अपॉइंट केल्ली जावन आसा. 2 Timothy 4:7 Paul सांगता, I have completed my course. म्हजी कोर्स या म्हजें एक दाव, म्हजो रेस हांवें कंप्लीट केला. म्हळ्यार पावलाक एक रेस आसलो, दाव आसलें, आमकां हर एकल्याक एक आसा. Our self-assertive will is put on the cross. I give myself completely to him. हांव म्हाका कंप्लीटली ताका दिता आनी ताणें कितें म्हाका मेळिल्लो एक रेस आसा की दाव आसा की ती हांव घालता. सो आमी गायता जाल्यार रियली ट्रुली होली वसन कंप्लीटली सगळो सदांच तुजो जावन आसा तो हांव अपेक्षा म्हणटा. ब्युटिफूल सॉंग आमी तें बरें आराधन करता, हांव सिंग करता, बट इट्स एक्चुअली द रियलिटी जावंक जाय आमच्या जिवितांत. सत जावन आसचें कसो आमी कितें आशें. लॉर्ड कॅनॉट live out his life in us if we do not give ourselves to him. देवान जेजू म्हणजे तेंची येता म्हणटा आसतना Galatians 2:20 when we say we should know whether he is really at home with me. म्हणजे तें जेजू बिडार करना आसा म्हणटा आसतना is he living his life through me. म्हणजे मुखार तें जिवीत जियेता आसा की Romans 12:1 and 2 आमकां करता आसा. तुमची कुडी देवाक
सजीव यज्ञ जावन तुम्ही समर्पण दिया म्हणून जीवे बलिदान जावन तो कधी तो तुझ्या मुखांतर जीव दिस इज द सरेंडर्ड लाइफ आई एम द लॉर्ड्स एंड आई एक्नॉलेज इट इन माय एवरीथिंग इन माय लाइफ माय ओनरशिप ही इज माय ओनर आराधना त्यांचे गायले म्हणे तू स्वामी यू आर माय लॉर्ड तुझ्या स्वामीपणाक हांव कंप्लीटली काय करणं ओपसून दिता कॉन्शियसनेस दॅट वी आर ऑलवेज हिज हे एक उडास अवेकनिंग आमकां समजाय कॉन्शियसनेस possessed by sin once upon a time पत्कन आमकां दवरले आतां ताणें आमकां धरला वी आर his possession so there is his presence आतां ताणें आमकां possess करून दवरले वरवीं आमकां ताचें प्रसन्नता आसा इफ गॉड इज नॉट possessing us आमचो तो ओनर जायना जाल्यार ताची प्रसन्नता आमकां अनुभव करूंक जायना even if you say I am in his presence but the reality आसना when I know I am his सुरुवात आमी आज पळयलें आमी तासो म्हणटा आसतना मोलादीक तसो ताणें तें मोल दिलें म्हणटना आय एम हिज ही हॅज द ऑनरशीप सो ऑब्वियसली हिज प्रेझन्स ऑल द टायम वील बी विथ मी ताची प्रसन्नता म्हणजे तें पेदाळाय आसता दोगांक आमी हांगासर कितें पळयता म्हळ्यार देवान आमकां त्या रितीन दवरला त्या एका सोमीपणांत आमकां तो सदांच चलोवन दी सो आमी टायटस बुकांत फर्स्ट टायम पळयलें 4 P's सो पावर ऑफ सिन पेनल्टी ऑफ सिन presence of sin and possession of sin ये चार संगती फर्स्ट टाइम मैंने शेयर करते सांगितले टाइटस चैप्टर 2 वर्स 11 to 14 मध्ये असा he is delivered from the power of sin presence of sin आम्ही वाचलं तर आमकां काय का पत्कता not presence the penalty of sin पत्काचे शिक्षा तांणे आमकां सोडयले and next I said the power of sin पत्काची सगत आमच्या ठिकाणी मोडली हे आम्ही शिकले आमकां कशें आदा मध्ये आम्ही मेल्या क्रिस्तांती आम्ही जियेला The power of sin is broken because we died with him. The पातक करचे ते एक पूर्ण मनीस मेलो तशें जावन पातकाची सगत म्हणजे ते ना आनी ती संपूर्ण जाता पळयता मेवरी ते मुखार आमी पळयता then we were possessed by sin that possession of the sin is removed now we are possessed by God आनी ताणें म्हाका ताणें possess केले वरवीं आनी ताच्या वशान दवरले वरवीं in his care ताचे ध्यान आसले वरवीं म्हाका खंडीत जावन ताची प्रेझन्स म्हणजे आसा सो मुखली संगत चवथी संगत जावन आतां द फोर्थ स्टेप इज अबाउट लिविंग इन द होली स्पिरिट पवित्रतेन आमी जिवचे एवरीथिंग व्हाट वी लर्न इन द वर्ड ऑफ गॉड इज थ्रू द स्पिरिट ते सत्संगचे आमचे ते आत्म्या वरवीं जावन आसा आनी वस्तुस्फुटी आमकां समजनातल्या वेळार आमी मागता पवित्रतेन म्हाका तें उगडापण कर म्हणून इवन वॉट एवर वी स्टडीड सो फार नवें जिवीत आमी मेल्या एवरीथिंग मेक्स रियलिटी बाय द होली स्पिरिट पवित्रतेन तें रियलिटी करचें जावन आसा सत करचें जावन आसा आनी पवित्रतेच्या विशयान वस्तू आमी शिकल्या रिपावान तितलें आसा and this year we are declared or dedicated as the year of the Holy Spirit. I believe the Lord is really moving in that direction आमच्या त्या रितीन देव आमच्या ती काम करीत आसा आनी पवित्रतेन वरवीं आमचें जिवीत प्रारंभ चलता आनी मुखारी कित्याक पूण आमी क्रिस्तांतीन शिकता गे तें सत करचें जावन आसा He said, I will never leave you orphans. I give my spirit. तुमकां आमी अनाथान सोडिना पवित्र आत्म्याक तुमकां दिता सो आज पवित्र आत्म्याक आमकां दिल्ले वरवीं आमी समजूंक शकता द मिनिस्ट्री ऑफ द होली स्पिरिट कितली डीप आसा तें डीप आमी समजल्यार बरें जावन आसा अंकलान लास्ट वीकांत जुनांत मेसेज दिली ऑन द पेंटेकोस्ट संडे कुडास आसा की म्हाका द इंट्रोडक्शन ऑफ द होली स्पिरिट दिता आसतना थंय सांगले 2 शब्द जुवां बपतिस्मान जेजूक फर्स्ट कितें पळयलें शेळी पळयले उपरांत पारव्याक पळयलो म्हणटा तो जॉन चॅप्टर 1 जुवांच्या वंदिलांत पयल्या अध्यायांत वर्स 29 आमी वाचता आनी ताचे उपरांत 32 33 आमी वाचता जुवांच्या वंदिलांत चॅप्टर 1 29 सोदा लॅम्ब ऑफ गॉड पळय देवाचे सगळे संसाराचे पाप करतात ताचे उपरांत 32 आमी वाचता तो बरयता आनी उपरांत साक्षीन तो म्हणालो पवित्र पर्व्याच्या रुपार सर्गीत हांव देंवलेलो आनी ताचे वयर रावलेलो हांवें देखलो जो कोण म्हूण हांव मेळना आसलो पूण जाचेर पवित्र देवान आयलो रावलेलो तूं पळयतलो तसो पवित्रत्म्यान स्नान दितलो अशें म्हणून उदकान सांत दिवंक म्हाका धाडलेलें लागीं धाडल्यान सांगलें हांवें देखलें आनी तसो देवा सोपूत म्हणून स्नानीक जावन स्नानीक जुवांक ओके जॉन द बाप्टिस्ट गॉट द रेवलेशन ऑफ जीसस एज द लॅम्ब ऑफ गॉड फर्स्ट देवाची सेळी म्हणून ताका फर्स्ट प्रकटीत देवान दिलें ताचे उपरांत
पवित्र आत्मा परमेश्वर रूपाने येऊन the two important things. First is the lamb, then the dove. पहिल्यांदा का देवाची शेळी प्रकट झाली आणि पवित्र आत्मा त्याच्यावर येऊन आणि पळायला. First is the sacrifice. Lamb म्हणतात ना sacrifice. आणि sacrifice म्हणताना ते उजच आहे तर जे sacrifice there has to be a fire. हे जर उज आणि ते दाखवून देतात की sacrifice म्हणजे पस्काची बली पुरुषाचे मरण त्याच्या उपरांत त्याचे पुनर्जीवन आणि पेंटेकोस्ट the coming of the Holy Spirit on the day of Pentecost. So आम्ही किती आम्हाला फळेता म्हणणार पवित्र आत्मा म्हणून आम्ही फळेत असताना पुस्तक पळवून जातो. पुस्तक मुखांतर मात्र पवित्र आत्मा आमच्या ते येऊन जातात. जेजू मुखांतर मात्र पवित्र आत्मा आमच्या ते येऊन जातात. If you don't have an experience with Jesus and the cross, Holy Spirit cannot work. ख्रिस्त संगता म्हाका एक पटलो तो अनुभव जाऊन जाल्यार ताचे संगता मरण पुनर्जीवन जाल्यार ते अनुभव घेवन जाल्यार पवित्र आत्मा म्हणजे ते काम करून सांगता. देखून सांगले जॉन 7:39 कोणाक जेजून सांगले तुमच्या भितर तान उदकाचे झरे वळतले सांगले पवित्र आत्मा विशयन कित्याक जेजू आनी की महिमेवंत जावन आसलो देखून पवित्र आत्मा दिवन आसलो म्हळ्यार पवित्र आत्मा येता जाल्यार जेजून महिमेवंत जायचेच आनी प्रत्येकाक सुद्दां पवित्र आत्मा आयलो आनी सद्दांनी त्या पवित्र आत्म्याच्या अनुभवान ताणें तांचे ते मॅनिफेस्टेशन जालें आमच्या भाशेन ते उलयले तर टायम्स आनी स्पीकिंग आनी जेज पेद्रू तीन सर उठून उलयलो पेद्रून कितें सांगलें व्हॉट यू सीइंग टुडे Acts chapter 2 verse 33 and 36 पळया बुक ऑफ Acts chapter 2 and 33 and 36 पळया 33 Acts 2:33 पुण्य पासे असे देवाच्या उजव्यात ताका उंच उबा करतो असे पवित्र बापाला स्वतःने पहिलो घेतलो आणि उपरांत आमचे धाडलो हेच ते तुम्ही आता ऐकतात आणि पळयतात. ते दिस पेद्रो तांकां सरमन दिलो पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत ते पळय गडबडले कितें जालें म्हणून देखून तो उसान सांगता देवाच्या उजव्याक उंच उबरतस ओके वर्स 32 तसा यस जेजूक देवान मेल्यांतलो जिवंत उठयलो आणि सोमेस्त या सतस साक्षीदार आसा आमी ताका उठयल्याक आणि वर्स 53 तसे देवाच्या उजव्याक उंच उबरतस बसयलो पवित्र आत्मा बापा लागसोराणे घेतलो आणि उपरांत आमच्या धरलो हेंच तुम्ही आता ऐकतात आणि पळयतात. द प्री कंडिशन जेजूक उंच उबरले जेजू महिमेवंत जाले त्या पवित्र आत्मा आयलो आणि जेजूने सांगितलें जेजू पवित्र आत्मा येतना तो म्हाका प्रकट करतलो म्हाका महिमा दितलो. He will glorify me. Without the glorification of Jesus, there is no Holy Spirit. And once the Holy Spirit comes, He will glorify Jesus through our lives. आमच्या जिविता मुखांतर पवित्र आत्मा काय करता जेजूक महिमा. All the time He will point to Jesus and reveal Jesus to us. पवित्र आत्मा काय करता जेजूक प्रकटन करता आणि जेजूचे प्रकटन कितले आसले पाऊल म्हणतो May the Lord reveal. I want to know nothing but Him crucified. जे पाऊल सांगता जेजू क्रुसायलो जेजू सोय कितें सांगू नेणा म्हणून तुमच्या बोलयांत हांव आयलो म्हणटा कोरिंथीयराच्या पत्रांत आनी पवित्र आत्मा तुका प्रकटन करतलो व्हॉट ही हॅज फ्रीली गिवन टू यू तुका फुक्याक कितें दिलां म्हणून पवित्र आत्मा ताचे जेजूच्या मरणा मुखांतर जिवंतपणा मुखांतर प्रकट करतलो. Today church needs greatest revelation of Jesus death on the cross and the power of resurrection and that revelation. जेजू जेजू पावलाचे कितें मागणे ताका जाणा जावं ताच्या पुनर्जीवनाची सत्य आमी जाणा जावं ते कितले तो प्रकटन दिता की तितले सत्यान आमी मुखार वचूंक शकता. देखून आमी हांगा पळयता कितें म्हळ्यार तीन संत्यो क्रिस्ताचें मरण जेजूचें पुनर्जीवनपण आनी जेजू महिमा जाल्लो दिस थिंग टेक इन युअर हार्ट क्लियरली आनी पळयता तुका तुजें तितलें लक्ष जावन काम करतलो. क्रुसार जेजू मरतना आमचें रगत ताणें रगत भरयलें फॉर आवर फॉरगिवनेस एंड क्लेन्सिंग एंड वी डायड विथ हिम एंड देयर वॉज अ डिवायन एक्सचेंज ह्यो तीन संख्या उडास धरून जाय केले. क्रुसाचें जेजूचें मरण ताचें रगत आमच्या पक्षांनी घातलें पदकां रेमेट केलें ताणें घाण उडयली एज फॉर ईस्ट इज वेस्ट. क्लेन्सिंग पवित्र केलें ताणें आमकां पोरनो मनीस आदामांतय आमी मेळ्ळे आनी नव्या जिविताक आमी मेळ्ळे आनी थंयसर एक डिवायन एक्सचेंज केलें. All the evil that Adam had brought to Jesus took and gave His goodness. ताचे बरेपण आमकां ताणें एक्सचेंज कर दिलें ताचें नित्यांतपण आनी जेजू पुनर्जीवन जालो
आनी आमी हे जवळ समजले बरें म्हणजे आमी ताचे सांगता नव्या जिविताक जीवन जालें बॉर्न अगेन बी मीन्स बॉर्न अगेन रिजनरेशन ओके नवी सृष्टी जावन आमी उठल्या आनी जेजू एक्सॉल्टेशन जालो जेजू महिमेवंत जालो द एक्सॉल्टेशन ऑफ जीसस इज द गिविंग ऑफ द होली स्पिरीट पवित्र आत्म्याक आमकां ताणें दान दिलो आनी आमी पवित्र आत्म्याक घेता कित्याक जेजू पुनर्जीवन जावन महिमेवंत जाल्ले वरवीं आनी आमची पातकां बोगसून ताणें आमकां शुद्ध केल्ले वरवीं पवित्र आत्म्याक येवंक वाट केली होली स्पिरीट कॅनॉट कम इफ यू आर नॉट क्लेन्स आमी पवित्र जाल्या शिवाय पवित्र आत्मा येवन वास करूंक जायना You cannot come to a evil place or dirty place. You will only come to a holy place. पवित्र जावन अशा जाग्यार मात्र तो येता आनी आमकां ताच्या रक्तान शुद्ध केल्या उपरांत तो आमचे थंय येता. This is the ministry of the Holy Spirit. So if you are not having enough of the Spirit or you feel you are dry, go to the cross. आमी केदाळे आमकां आत्म्याची बरेपण या आत्म्याची प्रसन्नता आमकां कळना जाल्यार आमी कुसला घेवंक जाय. Because that is the place or that is how Holy Spirit is related to us. पवित्र आत्म्यान आमच्या संगत relate करचें कशें आहे? What is the relationship of the Holy Spirit to you? Not your hunger. It is the cleansing. ताचे पवित्र रगत तुका cleanse करचें. My hunger will help me to receive. मुझे ती दाह या ते hunger असताना या तान असताना when you are thirsty you receiving. But Holy Spirit is not related to you because of your hunger. पवित्र आत्मा तुझे ते relate जावन असो कुसवरपी. Please remember all this. होली स्पिरिटाचे रिलेशनशिप मुझे संगत गुरसोर त्या शेळयेवर मुझे थंय पवित्र आत्म्यान येवचें म्हाका जाय म्हणून हांवें आशें या आय थर्स्ट एंड आय डिझायर तो कंडिशन म्हाका फील करता तुका नवे कॉवेनंट हांवें पळयत आसतना न्यू कॉवेनंट Hebrews chapter 8 आसा Jeremiah chapter 31 आसा आनी Ezekiel chapter 36 आसा नवे काळीज हांव तुमकां दिता आनी त्या नव्या काळजांत म्हजो पवित्र आत्मा घालता नवो आत्मा हांव तुमचे थंय दिता म्हजे नियम तुमच्या काळजांत हांव बरयतलो आनी तुमी म्हाका जाणा जातले एवरीवन विल नो मी स्पीक्स अबाउट द इन्क्लिनेशन तो दिता आनी यू नो मी इंटिमेसी तो दिता तुका लक्षांत समजोवंक आनी तुजी पातकां हांव खंडीच उडास करचो म्हणटा आय नेवर रिमेंबर युअर सिन्स एनीमोर इनोसेंट म्हणून तुका तो डिक्लेअर करता And this is the internal covenant and it's the individual covenant now internal and individual 5 eyes please remember 5 eyes मात्र यहाँ संगम है inclination intimacy innocence individual and internal it's व्यक्ति तरह नाम हर एक ले हमें कर सकते हैं covenant दाम से internal and individual हम संगत करूँगा ना एक ले तो क्या है का covenant नियम से हर एक ले हम क्या एक ले तो नौ कालीस तो दिन से क्या है बोगा आणि त्या नव्या काळजांत ताचे नियम तो बरयता या यू बिकम इंटिमेट टू यू एंड इन दॅट न्यू हार्ट इज द होली स्पिरिट नवो आत्मा तुजो पॉर्न आत्मा आणि पवित्र आत्मा ते येवन वस्ती करता हे भगवान आसा आणि देयर आर टू फोल्ड गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरिट वन इज स्पिरिट इनड्वेलिंग एंड द स्पिरिट आउटवर्ड एक भितरले मॅनिफेस्टेशन आणि एक भायल्यान मॅनिफेस्टेशन दिवचे जावन आसा पेंतेकोस्त दिसा सगळ्या भायल्यान दिसले भितरल्यान जालें की Yes, because I got some control. Then Pedro, मागे explain केले तांचे Pedro सांगले पळय तर मग आउटवर्ड केलो म्हणून ते पळयता स्पिरिट आउटवर्ड गॉड्स गिफ्ट्स आर फ्री कंडिशन सप्लाय म्हळ्यार कशें ते Pedro ताका जाप दिवन सांगले Acts 2:38 and 39 आसा आमी काल करीचे तांचे काळजां बपसल येता आनी सरले देखून Pedro काल सांगले repent and be baptized for the forgiveness of your sin and receive the gift of the Holy Spirit. चार संत सांगले R means repent, B means believe and baptize, F means forgiveness, R means receive the gift of the Holy Spirit. कधी सांगले तीन संत चार संत repentance very गरजेचे आणि मस्त पुढे आयुष्यात पुढे येता सदां रिपेंट होता म्हणटा देवाचे उदर येत आसतना ती बदलावण हाडटा रिपेंट means change transformation बदलावण yes I should not be like this. एक सुख जाल्यार परतून आमी रिपेंट जाता परतून करूंक आमी आशा पळयतात मध्ये आमकां कन्विक्शन हाडटा वी ब्रिंग चेंज रिपेंट एंड बिलीव एंड बी बॅप्टायज्ड उदकाचें बॅप्टिझम ताणें कान दिलें म्हणून सांगलें Acts 2:38 आनी 39 कितें मेळटा forgiveness and receive the gift of the Holy Spirit. That means gift of the Holy Spirit is given along with the forgiveness of sins. They separate नहीं
पवित्रात्मा देवानं दिवचो सांगता आमकां समजूंक जाय. Many times we have not received. पूण त्या दिसा सगळ्यांक वट्टून मेळ्ळें. ते बचाव जाले आनी पवित्रात्मानी ते भरले. आनी मुखार सामान्यान तशें जाताना जस्ट ते बचाव जाले परतून ताणें जुआंव आनी पेद्रूक धाडचें पडलें भक्त पवित्रात्म्याचे देणे मेळचे पासत. पूण एक्ट्स तेन्ना पेद्रो पेद्रूक उलयतालो की कॉर्नेलियसाच्या घरा आनी उलयतानाच तो पवित्रात्मा येवन पडलो. They were converted, they were changed and the Holy Spirit came together. Acts 19 पळोवन आसा आमी ते शिश्य कोणाचे शिश्य जुआंवचे शिश्य जुआंव बॅप्टिस्ट गोंतून घातलें कळीत घातलें. They were baptized in the earlier baptism of John. पूण तांकां परतून जेजूच्या नांवान तांकां स्नान दिलें आनी पावलान तांचेर हात दवरले आनी पवित्रात्मा कुडले आयलो. The Holy Spirit gift is together with your salvation. आमी बाचाव जाताना सुद्दां दिवचें जावन आसा. Maybe sometimes you missed, but that should not be. We always should have that experience. ते आमकां दिवंक तो अपेक्षा. Forgiveness of sins and the gift of the Holy Spirit are coming together. How shall I know when we are filled? आमकां कळटा. पवित्रात्म्यान आमकां भरलें तेन्ना आमकां कळटा. हर एकल्याक भरलें कळटा. भायर दिसल्यार दिसनातल्यार तें एक heavenly experience आमकां जाता. आनी आमकां जाणा आमी जाणा. Acts 2:16 आनी 17 आनी 18 पेद्र सांगता हें कितें जोएल प्रवादीच्या ग्रंथांत बरयलां. तें प्रवाद कितें केलां गेलं इट वॉज रिटन. तेंच तुमी आज पळोवन आसात म्हणून प्रवाद म्हण विजन्स द मॅनिफेस्टेशन इन टंग्स करता आनी तुमच्यो दुवो आनी पूत प्रवाद करतले. दिस वॉट वी हॅव बीन हियरिंग ऑल द टायम दिस इयर. तें तो करतलो म्हणून तेन्ना आमकां हर एकल्याक त्या पवित्रात्म्याच्या त्या देण्यानी तो भर मुखार चलयतलो. आनी दिस अबाउट आउटपोरिंग एंड अबाउट द इंडिव्हिज्युअल भितरले मनशा तें पवित्रात्मा काम करचें. This is the first experience or together it will come, but that experience inside is more important. आमच्या भितरल्या मनशा तें काम चड गरजेचें जावन आसा. रोमन्स 8:9 बरोवन आसा तुमचें तें पवित्र आत्मा क्रिस्ताचो आत्मा म्हणून आसा म्हणून तुमी नेणातली. Romans 8:9 just verse down. Somebody read Romans 8:9. देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे ते जियेता वय जाल्यार तुम्ही रक्तमांसाचे अपेक्षे प्रमाणे न्ही वगार पवित्र आत्म्याचे कुशल प्रमाणे जियेता आणि जाचे ते क्रिस्ताचो आत्मा ना तो क्रिस्ताचो न्ही. देवाचो पवित्र आत्मा तुमचे ते जियेता. तुमचे ते तुमचे भितर जियेता. तुम्ही रक्तमांसाचे प्रमाणे जियेनात आत्म्याच्या कुशल प्रमाणे जियेता. आणि कोणा ते क्रिस्ताचो आत्मा आमी तो देवाचो न्ही. आमी बॉर्न अगेन जातना पवित्र आत्मा आमचे ते आयलो. पूण तें मॅनिफेस्टेशन जाय आमच्या भितरल्या मनशां तें पवित्र आत्मा. रोमन्स 5:5 तो पवित्र आत्मा आयलो कितें करता देवाचो मोग तुमचे थंय वता. The first thing that the Holy Spirit does is pour out His love. देवाचो मोग तो चडान चड वळटा. चडान चड तो दिता. We reveal Christ, God's love and constantly receive it. केदाळे आमी तो रिसीव करूंक जाय. So that we can love God. आमी देवाक मोग करूंक शकता. देवाची सेवा करूंक शकता. And John 14:23 जेजून सांगलें हांव आनी बाप येवन तुमचे थंय निवास करतले. It is the home of God. He said, no what? आमी देवाक बिडा जावन आसा. देवाचें बिडा. God is dwelling in you. That is the Holy Spirit. The पवित्र आत्म्यावरवी मान कर. Does God live? Yes, in the Spirit. तो जावन आसा आमचे थंय आत्म्यान जियेता. भितर म्हणटा 1 Corinthians 6:17, 19, 20. Don't you know you are the temple of the Holy Spirit? Why did he say that? कोरिंथियरांनी कितें आशिल्लें एक्सटर्नल मॅनिफेस्टेशन चड आशिल्लें. External gifts were too many and internally they were living a bad life. It was most unbalanced church. most unbalanced जाली ती सभा जावन आसली कोरिंथियांची. देखून पावलान तांकां जावळचें पडलें. तुमी सगळ्यांत बरीं आसात. तुमी गोंतून आसात. अशें कशें जियेतात तुमी? तुमचें कूड देवाची टेंपल जावन आसा. तुमकां मोलाक घेतला न्ही. तुमी तुमचे न्ही. तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया. Means God's gift was manifested without their character. तांचे भितरल्या मनशां तें मॅनिफेस्टेशन जावं नासलें. तुमी देवाचें टेंपल म्हणून तांचे देवाचें. What kind of temples? Moving temples. Always we move around carrying His presence. तांची प्रसन्नता घेवन आमी वता. Indwelling presence leads to reverence always. तूं केदोळा त्या ज्ञानान जियेता. ज्ञान अंकलान लास्ट वीक सांगलें काय spiritual senses. The word for senses is actually ज्ञान. ज्ञान ज्ञान तो ज्ञान
त्या ज्ञानात केदाळे आसता आसतना काय जाता, यू विल बी केअरफुल, देयर इज अ स्पिरिट इन मी. आमचे ते पवित्र आसता म्हणून आमकां त्या एका ज्ञानान जियेत आसतना कॉन्शियसली यू विल बी रेवरन्सफुल. तूं केदाळे कशें आसताय, रेवरन्स जावन आसताय. आणि तशेंच आमचे कूड देवाचे मनात कळीत आसता, हात पांय सकळे, यू विल बी रेवरन्सफुल इन वॉट वी स्पीक, वॉट वी डू, इन एवरीथिंग. डिवाइन ओनरशिप, एब्सोल्यूट लॉर्डशिप ऑफ क्राइस्ट. देवान म्हाका ओन केला आनी ताचे सकट कितें म्हणटाय ओनरशीप. तो म्हजो स्वामी जावन आसा. फायनली वी सांग थ्रू स्वामी. द होली स्पिरीट विल लीड अस टू द लॉर्डशिप ऑफ क्राइस्ट. पवित्र आत्मा आमकां केदाळे कळी चलयता स्वाम्याच्या स्वामीपणांत, जेजूच्या स्वामीपणांत. इफ दॅट इज नॉट हॅपनिंग, इट्स हॅपनिंग, इट हॅज टू हॅपन. केदाळे आमी क्रिस्त देव बरोवन आसा, आमी पवित्र आत्मान बरोवन आसा. आमी कणी जावन स्वामी आमकां जेजू आमकां स्वामी जावन आसता. Divine ownership, absolute lordship of Christ. The whole of the worship today, God is leading in that direction. The Spirit has come to show you Jesus. पळय तो तुका असो मोग दाखोवंक आयलो, तो बरो म्हणून दाखयता, तशेंच ताचें सोमीपण तुजें तें प्रकट करता. This is the work of the Holy Spirit. देखून कीर्तनकार सांगता, what the psalmist say in Psalm 73:25, who is there in heaven but you, and who is there, what do I want on earth except you. सगळी म्हाका सोमी सोडल्यार कोणूच ना, आनी संवसारांत तुजे भायर म्हाका कितेंच नाका. लॉर्डशिप ऑफ जीसस, लॉर्डशिप ऑफ गॉड, वेदर इन हेवन or earth. When I relate to heaven, it is God. On the earth, तुझ सोमी. Psalm 73:25, तुझं सांगता. Psalm 73:25 दान केलें. It speaks about the lordship. So मी मागणी करूया, मुखार आमी पळयत आसतना उठले तुमी next time we'll see. There are 4 aspects we are going to see finally. Walking in the Spirit, manifestation of the Christ life, the law of Spirit of life, walk not after the flesh but after the Spirit. And Nubaravya, yes, I think that they are Argania, Nimani Kariam Poetmo, Amchate, and Amcha Wire, Asan, Kitiam Satu, Patnam Country Gatan, Amchate, whatever truth God reveals. The truth is true. Holy Spirit makes it true to us, real to us. And आमचे response no yamanchatam. Okay, not from the old man is not there. There is no rebellion in me. There is always acceptance. Obedient spirit असं म्हणजे ते देवाला दिला. त्या नव्या मनशाताम आणि त्या नव्या काळजाताम म्हणजे दिल आम्ही ताका दिवची जावं. That's important. आमची खुशी आम्ही ताका दिवची जावं आणि तू म्हणजे ते तुझी सेवा दी म्हणून पळयता आमी उपसून दिवचे जावन आसा. लेट्स गिव अवरसेल्फ, सरेंडर करी. आमचे हात वयर करून आमी सांगया म्हजे हात, म्हजे पांय, म्हजी कूड अशें करी तुजे जावन आसा. तुजें समीपण हांव हांगा वखता म्हणटा. युअर लॉर्डशिप इन माय लायफ. एखाद्या वेळा आमी आमकां ताका समर्पण दिवना जाल्यार एज रोमन चॅप्टर 6:12-19 आमी पळयल्या प्रमाणे आमचे हात, आमचे पांय, आमची सगळी कूड ताका समर्पण. से दिस इज युअर हँड्स लॉर्ड, दिस माउथ इज युअर्स लॉर्ड, दिस बॉडी इज युअर्स लॉर्ड. आणि हे सगळे सांदे तुझे जावन आसात म्हणून आणि नित्यपणाच्या कामा खातीर आमी समर्पण दिता म्हणून सांगितलें. इफ यू नॉट डन इट, डू इट नाव. इफ यू डोंट डू इट, गो होम एंड डू इट. तुमी केदाळे केले. बट देयर हॅज टू बी अ रेकनिंग डे. एक दीस ते रेकन जावंक जाय. लेखाक धरून जाय एक दीस कितें हांवें सगळोच म्हाका ताका समर्पण, सगळोच संपूर्ण तुजोच जावंक अशें जाता. बरी तुमचें तें जळ म्हणून मागता आमी सिंग करता त्या प्रमाणे जावं आमचें तें. बाबा आमी तुका घालता, पांच वगळसिता महिमा करता. यावर तो वेळ सकाळच्या वेळार तुझे उतर ध्यान करून ते फाव केले कसो तुका घर आणि आमचे हात उबारून बसता. आमी आमचे न्ही, आमचे तुजे जावन आसा. आदां मेला, आज क्रिस्त ती आमी नवो मनीस जावन जियेता. क्रिस्ताच्या मरणांत आमकां एक पडयलां, आज क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणांत आमी एक पडले. आनी देवा तुका अर्ग अशें नव्या जिवितांत आयिल्ले वरवीं आमी आमचे संदे, आमचे सर संदे कुडचे तुका आमी समर्पित आसा. म्हाका समर्पित आसा. म्हजें तोंड, म्हजे हात, कूड, सर संदे नित्यपणाच्या कामा खातीर समर्पित आसा. पवित्रपणाच्या कामा खातीर. येस गुलाम जावं. कित्याक तुवें म्हाका परचेस केला, हे संदे तुजे गुलाम जावन आसा. हांव तुजो पूत जावन आसल्यार म्हजी खुशी करूंक न्ही, तूं कितें करूंक आपिशता तें करूंक सुद्दां. त्या प्रमाणे आमकां दिसतलें माता सुन्यार तशें ह्या सेवेंत पवित्र तुवें आमकां दिल्लें भशेन अर्ग, सेडी आनी पारवो आमकां दाखयता आसतना जिवाक तुवें दिलें तें प्रकट. पयलें सॅक्रिफायस, तेच्या मागीर तो वचो सॅक्रिफायस कंज्यूम करता
आनी बाबा तुका तेंचे 5-6 वर्सां जाल्या मागीर ती पास्ताची बरी एरपिलन्स तेंचे वस्तू आयलो बाबा तुका अर्ग आज पळयता तूं आमकां दिताय दिलाय कित्याक खुर्सार तुजो मरण पुनर्जीवन जावन महिमेवन जाला येस महिमेच्या जेजूतान तूं आमकां दान दिताय पळयता काय कित्याक ताच्या मुखांत तुका महिमा दिवच्याक आज आमी पळयता म्हणजे टेंपल जावन आसा आमच्या भितर तूं वस्ती करताय बाबा सदांच ह्या कॉन्शियसन आमी आमच्या गोंय कसर उदास करूं येस आमचें मन तुका आमी दिता वी सरेंडर विल्स रियलायज एंड लीव त्या प्रमाणे जिवंक तूं आमकां सदांच सलेस पळयता तुका आमी अर्ग आमी हें काम आमचें तें करून प्रारंभ केलां करीत तशें तुका अर्ग हें वरस ही पळयता म्हणजे वरस म्हणून आमी तुका समर्पण जावन आसतना आनी चड सुद्दां त्या बोडान तूं आमकां हर एकल्यान सलयस आमी हर एकलो पळयता तुका बरल्या जिवितांत मुखार वचून तूं मोडटा तशें पेंतेकोस्त दिसा तें मॅनिफेस्ट जालें त्याच प्रमाणे आमच्या जिवितांत योजना पेंतेकोस्त हर एकलो आमी पळयता बरल्या जिवितांत जिवंक तूं आमकां सलय आमचें जिवीत तुका मनगलें जावन दिसूं आमकां दिलें दाव आमी दोवोंक आमकां हर एकल्याक एक कोर्स दिला त्या कोर्सांत आमी वेचार कोर्सान करताय तुका हांगा त्या पासून आमी वचून करचुना हर एकल्याक तें टच केल्या तुका अर्ग स्पर्श केल्या तुका अर्ग तुज्या आत्म्यान चलयल्या पासून तुका अर्ग सुना म्हटल्यार जिवीत सदांच तुज्या आत्म्यान चलयलें जावन सुना तुवें संत आनी किसड गुड्यांत आमकां तूं प्रकट कर आमचे ताका उलय सुमया जाणा जावन फोव कर थोड्यां फोव कर सुमया तूं करताय तुका आमी अर्ग दिता सर मान महिमा तुका पडयता मागता तुज्या क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन आमची माश्टर गेली आमच्या सुमेजती कृपा देवा कसो मोग पळयता तुजो एक आमचे समय आनी सर देवाचे लोक आसा आतां आनी सदां काळ आसूं आमेन